फूल बॉडीचे एक एक पार्टाचे हें करपाचें मागीर मानेचे उलट हाताचे हे मुठे आहा पळय म्हाका हे मुठी अशें हें करपाचें दोनूय सायडीन मागीर कावण एक 20-20 करपाचें तूं आतां 20-20 एकदम करूं नाका तूं थोडे कर कळ्ळें न्हू पयलीं 10-10 अशें कर मरे उलट सुलट एकदम कर नाका एकदम केल्यार मागीर तुका हें जाता मागीर कमरेचें तशेंच उलट मागीर हे शोल्डर उलट जाय जाल्यार तुजें धोपराचें करूं जाता मागीर म्हणून हे मेन ना सारको हे जसो असो हें जाता तुका हांगासर कॅच येयल्या अशें जातली कळ्ळें न्हू हे प्रत्येक फावटी 10-10 काउंट 3 फावटी करपाचे 10-10-10 अशे 3 फावटी दोन वाटेन हेच्या वाटेन 10 ह्या वाटेन 10 पूण पयलीं स्टार्टिंगाक करूं नाका तूं कितलें जाता न्हू तितलें पयलीं कांयच ताण दिवं नाका तुजें एकदम केल्यार तुका कास जातना परत मागीर अशी मागीर ते ह्या विदाउट आर्म खुर्ची आहा अशें 10 फावटी जाल्यार अशें 10 फावटी 2-3 म्हणजे 10-10 राउंड अशे 3 वेळा बँड जावपाचें सारकें म्हणजे अशें दळपाचें पयलीं मागीर एक एक पांय फोल्ड करून असं म्हणजे हे घट्ट जाता हांवें मरे 2 दिसा काजीने हें केलें तेका लागून म्हाका 2 दीस मातशी कमर दुखता 2-2 वरां 2-3 वरां तेच्या बरोबर तकली धोपराक लावपाचो प्रयत्न करपाचें अशें दोनूय सायडीन मागीर एक बडी घेवपाची आसा बडी तो बँड जाता फाटल्यान तो पेज येता न्हू हांगर हांगर चलता न्हू आतां कितले शक्य आहा न्हू तितलें एकदम खंयचीच हें करूं नाका कळ्ळें न्हू 30% फोर्स दिवपाचो फोर्सान कांयच करूं नाका फोर्सान केल्यार तुका पेन जातली आनी मागीर 8 दिसांक हें जातलें कळ्ळें न्हू मागीर आनी हें आहा अशें हें करपाचें तकली आहा धोपराक लावपाचे प्रयत्न करता अशें म्हणजे एक काउंट करपाचें कितलें एक 10 वेळा पयलीं 10-10 फावटी 10 काउंट करपाचें 1 2 3 4 5 म्हाका न्हू अशें कांयच करूंक मेळना आतां सहज पळय ओवर जाता जाल्यार कच जातलें सोमतेच कच जातलें अशें म्हाका तशें जाता नाजाल्यार म्हाका सपोर्ट घेवचो पडटलो धोपराचो म्हणजे अशें जर तूं उबो जाता न्हू अशें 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 हळू वयर येवचें पडटलें पूण आतां कळ्ळें न्हू मागीर अशें फाटल्यान बँड जावपाचो जाता तितलो फाटल्यान तुजें बँड जावं जाता फाटल्यान वचपाचो बँड शक्य जाता तितलो बँड जावपाचो काउंट करपाचो 1 2 3 4 5 20 केल्यार अशें हे 3 फावटी करपाचो असो वाटलो न्ही जाता तितलो तुजें टर्न जावपाचो जाता तितलो टर्न जावपाचो परत काउंट करपाचें एक कितले जाता एक पयलीं 10-10 फावटी काउंट करपाचें 1 2 4 5 6 7 8 9 पयलीं कितें कर एकदम फोर्स दिवं नाका तुजें कितलो जाता न्हू तितलो हें करपाचो पयलीं पयलीं दुखांक शकता तुजें मागीर 3 म्हयने जाला उपरांत तुका इफेक्ट कळटलो कळ्ळें न्हू 3 म्हयने जाल्या उपरांत मागीर तूं थोडे थोडे वाडय स्लोली 6 म्हयने जाला उपरांत मागीर
कावण वाडय 20 कावण अशें कर 6 म्हयने जाला पण कोण हे रेग्युलर मागीर दुसरें वाटेन सेम टर्न जावपाचें फाटल्यान जाता तितलो फाटल्यान पळोवपाचो. दोन मेन एक्सरसाइज कशी बांदता आनी तो म्हाजे पॅन्टीचो हें करून पटो तयार केला. पॅन्टीचे सोडयले म्हणजे रिमोट केलं मातशें लांब जाय लांब जाय 2 ॲड करूया. पळय अशें बांदून आनी डायरेक्ट असो बँड जावपाचो. मागीर तुजें कितें जाता कमरेसान तुजें हें मरे फेस्ता अशी उठटा कळ्ळें न्हू. हांगासून तुजी ती हें आतां वाडटा आनी अशें फुडें हात हें करून कावंट करपाचें किंवा हेचे मोबायलाचेर धा पयलीं 30 सेकंड हें कर कळ्ळें न्हू. 30 सेकंड रावपाचें आनी मागीर वयर येवपाचें. पयलीं तूं मरे डायरेक्ट असो वयर येवं नाका कळ्ळें न्हू. तुका कस जातलें. आतां पळय हांव डायरेक्ट वयर येवंक शकता तेन्ना पयलीं येवंक शकना आहलो. म्हाका सारकें काच जाता म्हाका सपोर्टूच घेवचो पडटा. आतां येता हांव हे तीन वेळा करपाचें आनी हँग करपाचें. तर आतां खंय तुजें वयर जाता तितलें वयर पळव. पूण आतां हें सगळें तूं एकदम ताण बीन करूं नाका. परत निदान एक पांय वयर काडप अशें. एक इतलो धरूं एक 10 कावंट करप किंवा 5 कावंट 1 2 3 4 5 6 कसो करप. अशें हळू वयर काडप किंवा मागीर जाता जाल्यार तुजें असो पांय धरप म्हणे अशें हें करप. अजून कितें असो हळू पांय वयर काडप. फोर्स हें करून तूं वयर अशें खेचून घाल कळ्ळें न्हू. मागीर काम करूं घालता 1 2 3 4 सावकाश सकयल. मागीर तसो पांय सायडीन व्हरप दाखयले पळय. पांय आसा तो असो कर. पांय असो ह्यो पांय असो. एक्चुअली तो दाखयतना कशें करता अशी उडकी मारता पळय तेच्या हेच्या मागीर पांय असो केलो असो हें केलो तूं हाती कडेन पळोवप वयर आनी ह्यो पांय बँड करप हांगासर धरप अशें किंवा लाकूड किंवा अशें हेचेर हात धरप आनी ह्यो हात स्ट्रेट असो सेम. मागीर परत तो अशें करता हांव डायरेक्टच हें करता असो. ह्यो एक्सरसायज सारको मेन. मागीर कितें जाता हांगासून मरे ते नर्व्स अशे वाडटात तुका सारके हांगासून ताण येता सारको कळ्ळें न्हू. इतले एक्सरसायज जर करशीत तूं डेली